मोकळ गोयकारांनो, हांव आतां एका काजूच्या मळाक आसा आनी हो व्हिडियो काडपाचें कारण म्हळ्यार हे आमचे कुड्डे मोने भेरे मिनिस्टर आसाय तांकां. कित्याक आयज जे टायमार एक टायमार आसलोले काजूचो प्रायस 180 तशें करून आतां हो 110 जाला. जो प्रायस चडपाचो तो आतां तेणी एकदम 70 रुपीज असो देंवयला. आनी हें काजू काम म्हणटा तें इजी न्हू काम. आतां फाटल्यान चोयल्यार तुमकां दिसती पडटलें अरावंड 130 to 150 डिग्रीज स्लोप आसा हो. काजूचें मळ असलें आसता. चडशे हिली एरियाक जाता काजू, ड्राय रिजनाक. आनी आज काल 40 डिग्रीज गरमी पडटा, कितले जाणां हीट स्ट्रोक येता, कित कित येता. आनी शेतकामती जे काजू बीन कोत्ताय ते सकाळचे 4-5 उठोन ते काजू पुजायताय. आनी तांचे दीसभर ते प्रोसेस चालू आसता बी काडपाच्यो. इतले इजी न्हू ते एकठांय कोण त्यो एक एक बी काडपाक बरो टायम वयता आनी बोटाय बीन दुखताय. ते जे हे जे एसी रुमान बसताय तांकां खबर ना. ते हे जे मिनिस्टर आहाय न्हू तांकां खबर ना ते. आनी तांकां तें दुखूय कळोन गेलें ना, कित्याक ते डायरेक्ट मळबांतल्यान देंवले. ते गोंया जल्मा येयल ना म्हणटणी केन्ना काजू चोयल्ले आसतल्यो. आतां हे शेतकाम ती इतली रडटाय ते बाबा केदना तरी तांकां एक फायदो तरी आसपाक जाय न्हू. मिनिमम सपोर्ट प्रायस म्हणटा तांकां आसपाकूच जाय, नाजाल्यार कितें धंदो करून फायदो कितें, इतले कॉस्ट करून फायदो कितें शेतकाम त्याक. तुमी चिताय खास करून जे काजूचे बिजनेस कोत्ताय ते चिताय आनी तुमी डिसायड करया हो तुमची चित्ता सरकारू काय ना. ते अशें कोणी ओग रावले आनी एकाची वोट मारीत रावले जाल्यार तुमकां ह्यो 110 दिसोन पयशांचे हाडटले. कित्याक ओगे आहाय न्हू, आमकां मारताय वोट, ओगे आहाय मारताय वोट. आनी कांय करपा ना म्हणटले. तांकां कितें आमी चोवपाक जाय, तेंचे कितें चिंतपाक जाय म्हणटले. आमचे चडया म्हणटले आपणागेले पगार रोकडे तेणें कितें करून 2 लाखाचे ऑलमोस्ट पावयले ते. आनी शेतकाम ते कांयच चिंतनाय. तुमी सारके एक थोडोसो टायम काडाय, तुमी फॅमिली वांगडा डिस्कस करयात, उलयात आनी तुमी मातशें एक हें घेयात, एक डिसिजन घेयात. हे वर्सा ऑलमोस्ट सिजन काबार रावतलो, एटलिस्ट फुडल्या वर्सा तरी सिजन स्टार्ट आसले पयली आमी एक एक क्रांती करपाक जाय, एक चळवळ करपाक जाय हे लोकांक न्याय मेळचो म्हूण. ओगी रावन कांयच जावपाना, सगळे लुकसाणां पडटले. आनी आमी सदांच आसाय तुमचे बाराबर हक्का लागून झगडपाक. देव बरें करूं.